पित्याचे, पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सर्गाचे रणीय उल्हास पाव. हालेलुया. किती आजाका तो वमूक फौज झाली. हालेलुया. तो आपणे सांगल्या बरी जीवन झाला. हालेलुया. आम्हापासून देवा लागी माग. हालेलुया. संतोष आणि उल्हास पाव अंकार मरिये. हालेलुया. किती सोमी करोस जीवन झाला. हालेलुया. प्रार्थूया. ए देवा, तुझ्या पुता आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताच्या जीवनपणावरवी संसार संतोषांव तुवें दया केली. ताचे माय अंकार मरी मरिफात ससनाच्या जिनियेचो संतोष आमकां लाभसो कर म्हूण आमी मागतांव त्या क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आणि सदां सर्वदा आमेन. देवाला पुडव्या म्हज्या रत्न्या सर्गेचे देन म्हाका दिलाय तुझे दबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ सलय आमेन. जॉना चॅप्टर 4 वर्स 10 सकाळीच्या वेळा देवाची उतार आमकां जण एकल्या अशें म्हणटा. देवाक तुज्या विशयान हुस्को आसा. देवाक म्हज्या विशयान हुस्को आसा. कित्याक जण एकल्यांच्या काळजान कितें आसा तें सगळें देवाक कळीत आसा. बघायचें न्हू, आयचो दीस एक आशिर्वादाचो, बेसांवाचो, कृपेचो जावं दी. आनी देवाक ह्या सकाळीच्या वेळा आमी अर्घा दिवया. परतून आमी उच्चारणेकान अशें म्हणटा गे जॉना प्रभुदेव पुस्तकान 22:4 ओळ 10 आनी 11 आमी वाचता आसतना भोव आपुरबायेन देव मनशाच्या विशयान काळजी घेवन आसा. म्हळ्यार हर एका भाव भयणान उलो मारता आसतना देवाचे काळीज कणवळायचे आनी दयाळाचे जावन बदलता. म्हळ्यार हर एका मनशाचो हुस्को म्हजो आनी तुजो आमच्या देवाक आसाच. म्हज्या मोगाचें न्हू, चिंचे नाका की देवाक म्हजो हुस्को ना त्या खातीर 10 वर्सां अशेंच दवरला. देवाक म्हजो हुस्को ना त्या खातीर म्हजें कुटुंब अशेंच ना. हर एकल्या विशयान देवाक हुस्को आसाच. एकडी आमी देवाक अर्घा दिवया, आमचे दोळे आमी धांपया. कित्याक एक वर्त्या उतरांत आज आमी बळवंत जावंक जाय. देवाक आमच्या विशयान हुस्को आसा जाल्यार आमकां चड आनी चड देवा विशयान हुस्को आसूंक जाय. मात्र न्ही की देवाच्या मोगांतय आमी बळवंत जावंक जाय. एकडी आमच्या दोळ्यां आमी धांपया. ह्या सकाळीच्या वेळा ताच्या मोगाचो अनुभव कर, ताका आमी अर्घा दिवया आनी म्हणया सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घा दिता, हांव तुका वाकणटा. सोम्या जेजू जशी बरी तुवें रात दिलाय तसोच वो दीस तूं दिवना साय. ह्या सकाळीच्या वेळार हांव तुका अर्घा दिता, हांव तुका वाकणटा. कित्याक सासणीक मोगान तुवें म्हजो मोग केलाय. सासणीक मोगान तुवें म्हजो मोग केलाय. कोणेय म्हाका सांडल्यार तूं म्हाका सांडच्या तसलो देव न्हयच न्हय. हर एका दिसा म्हजो हुस्को तुका आसा सोम्या. हर एका दिसा म्हजे तूं नदर लावन आसाय सोम्या. कोणेय म्हाका सांडल्यार तूं म्हाका सांडच्या तसलो देव न्हय सोम्या. अर्घा तुका सोम्या जेजू, अर्घा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, पदवी तुका सोम्या जेजू, भोगलाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वाकणे तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू, भोगळसितांव तुका सोम्या जेजू, वाकणतांव तुका सोम्या जेजू, आराधना तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, हालेलुया. हे सोम्या जेजू ह्या सकाळीच्या वेळार तुझ्या भोव भगवंत अमोलिक रक्ताचे
अमोलिक रक्ताचे संरक्षण ह्या वेळार हांव मागून घेता संरक्षण ह्या वेळार हांव मागून येसू घेता. म्या जेजू येसू म्या तुझ्या जेजू. भोवभगवत अमोलिक रक्तान तुझ्या भोवभगवंत अमोलिक आज रक्ताने म्हाका नितळ कर आज म्हाका नितळ आज कर. म्हाका नितळ कर आज म्हाका नितळ कर. निवार सर वायटांतले निवार सर वायटांतले. निवार सर अनवरांतले निवार सर वानवरांतले. सोम्या जेजू सोम्या जेजू. तुझे भोव भगवंत अमोलिक रगत तुझे भोवभगवंत अमोलिक रक्ताचे. म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्यांचेर म्हज्या कुटुंबाच्या सर सन्याचेर. म्हज्या घोवाचेर म्हज्या घोवाचेर. म्हज्या बायलेचेर म्हज्या बायलेचेर. म्हज्या पुताचेर म्हज्या पुताचेर. म्हज्या धुवेचेर म्हज्या धुवेचेर. म्हज्या नातरांचेर म्हज्या नातरांचेर. म्हज्या भाव भयणांचेर म्हज्या भाव भयणीचेर. म्हज्या आवय बापायचेर म्हज्या आवय बापायचेर. माय मामाचेर माय मामाचेर. सगळ्या म्हज्या कुटुंबांतल्या सन्यांचेर सगळ्या म्हज्या कुटुंबांतल्या सणांचेर. म्हज्या वावराचेर म्हज्या वावराचेर. हांवें हाता घालूंक वेच्या कामाचेर हांवें हाता घालूंक वेच्या कामाचेर. म्हज्या फुडाराचेर म्हज्या फुडाराचेर. तुझे भोव भगवंत अमोलिक रगत वतय सुम्या तुझे भोव भगवंत अमोलिक रगत देवसराच्या सर सर पदवेतावन देवसराच्या सर पदवेतावन सगळं वाईट तावन सगळ्या वायटांतावन ताच्या कृतांत्र तावन ताच्या कुतांत्रातावन आज म्हाका सोडय सुम्या आज म्हाका सोडय ये सुम्या. सुम्या जेजू येसू म्या तुझे जेजू. भोव भगवंत अमोलिक रगत तुझे भोव भगवंत अमोलिक आज रगत. हांव मागून घेता आज हांव मागून वर्सान वर्साची कोर्ट केस वर्सान वर्साची कोर्ट केस. मनस्ताप आणि मनोभेद मनस्ताप आणि मनोभेद. तुझ्या रक्तान धुवून नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान धुवून नितळ तुझ्या कर रक्तान जेजू. धुवून नितळ कर जेजू तुझ्या रक्तान धुवून नितळ म्हज्या कर जिवितांत जेजू. देवसर अधिकार ना म्हज्या जिवितांत देवसराक अधिकार म्हज्या ना. कुडीच्या वयर देवसर अधिकार ना म्हज्या कुडीच्या वयर देवसराक अधिकार म्हज्या ना. कुटुंबाच्या सान्याचे देवसर अधिकार ना म्हज्या कुटुंबाच्या सणाचेर देवसराक म्हज्या अधिकार भुरग्यांच्या ना. जिवितांत देवसर अधिकार ना म्हज्या भुरग्यांच्या जिवितांत देवसराक म्हज्या अधिकार ना. वावराचे देवसर अधिकार ना म्हज्या वावराचेर देवसराक हांवें अधिकार हाता ना. गेल्ल्या कामाचे देवसर अधिकार ना हांवें हाता गेल्या कामाचेर देवसराक अधिकार सर ना. अधिकार म्हज्या बापान जेजूक दिला सर अधिकार म्हज्या बापाक जेजूक दिला. सर पदवी जेजूच्या हातात आसा सर पदवी जेजूच्या हातांत आसा. नाजरत जेजू क्रिस्ताच्या नावानं नासरेताच्या जेजू ख्रिस्ताच्या ह्या नांवान. सकाळीच्या वेळार या सकाळीच्या वेळार ह्या बुधवारा खातीर या बुधवारा खातीर हुकम घाल मागता हांव हुकूम घाल मागता. सगळं वाईट तावन सगळ्या वायटांतावन. सगळं विघ्न तावन सगळ्या विघ्नातावन. सगळ्या कॅसे तावन सगळ्या कष्टातावन. सगळ्या खरगा तावन सगळ्या खडगातावन. सगळ्या फनगणी तावन सगळ्या बंदगणितावन. सगळ्या फतड तावन सगळ्या बंदगणितावन. आज सलच्या कार्याचेर आज सज्जा कार्याचेर जेजूचे राज देवन येऊ दे जेजूचे राज देवन येऊ जेजूचे दे. राज देवन येऊ दे जेजूचे राज देवन येऊ म्हज्या दे. जिवितांत जेजूचे राज देवन येऊ दे म्हज्या जिवितांत जेजूचे राज देवन येऊ दे. म्हज्या कुटुंबाचे जेजूचे राज देवन येऊ दे म्हज्या कुटुंबाचे जेजूचे राज देवन येऊ सगळ्या दे. फनगणीतून सुटका आणि सोडवान लाभय जेजू सगळ्या बंदगणितावन सुटका आणि सोडवण लाभय तुझ्या जेजू. पवित्र आत्म्यान भर जेजू तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर जेजू. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah. We worship and praise you. We thank you. Hallelujah, hallelujah, Glory, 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 glory. hallelujah. We worship and thank you, Jesus. सकाळीच्या वेळा बापा पुता पवित्र आत्म्याक अर्घा दिया स्तुती करा वाखाणा दिनवासी आमकां कोणें वायट करते आसा आमकां कोणें अन्याय करते आसा आमच्या फाटला नांवपाड करते आसा आमच्या विशयी नाका जाल्ले म्हणटे आसा ताका जाण एकल्यान जेजूचे ते समर्पित करया ताची दैवी सगळ्यात जाण एकल्याचे देवाने उद्या वळा ताचे भोव घेवन अमोलिक रगत जाण एकल्याचे वळण उद्या वळा जेजूच्या रक्तान आमकां सुटका आनी सोडवण प्राप्त जावं दी आशीर्वाद बेसावा करपा आमच्या जिविता वळण उद्या वळा सर्वेचे सगळ्यात जाण एकल्याचे देवाने उद्या वळा मोगाळ बापा जेजूच्या नावान आज आमी मागता बापा मोगाळा बापा जेजूच्या नावान आज मागता सर्गेची ग्रेस काय तुझ्या भुरग्यांचेर वतय सर्गेची पदवी तुझ्या भुरग्यांचेर वतय हर एक आमच्या तरणाट्यांक ह्या सकाळच्या आशीर्वादाने भोव सगळ्या फनगणितांतून तांकां सोडय सगळ्या वायट जावन तांकां निवास देवसराच्या काळोखाच्या अंतराच्या सगळ्या उसांबळाच्या सत्यताव तुझ्या भुरग्यांक निवार तुझ्या पवित्र आत्म्यान भर बापा जेजूच्या नावान आज मागता जेजूच्या नावान आज मागता हालेलुया हालेलुया we worship and praise you हालेलुया जणिकले आमचे थोडे दंप्या हे गायनान बागी जेजू तू म्हजो राय जावन आसाय हर एक दिसा तुमकां राखून व्हरतलो तेनी जावन आसाय त्या खातीर काळ जाता आज आमी तूं आराधन कर आमच्या जिवितांत या बुधवाराच्या दिसा तुका आमी स्वागत करतायच्या दिसा जेजू
तू म्हाका जाय वर्णूंक कशी तुजी सोबाय बापा जशी म्हाका पावो भरतर म्हणे जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय आयच्या दिसा तू म्हाका जाय जशी बरी रात तुवें दिलाय वर्णूंक तसोच बरो दीस तू आयचे आमकां दिताय सुम्या तुजेर आज आमकां पातयणी आसा तुजेर आमी भरवसता जेजू आय ट्रस्ट इन यू जीसस जेजू तू म्हजो राय जेजू तू आज म्हाका जाय जेजू तू म्हाका जाय वाय सुम्या जेजू वर्णूंक कशी तुजी सोबाय वैराया बापा जशी म्हाका हर एक दिसा मान्ना देवन तू म्हाका पसून आसाय सर्गीचे मान्ना तू जावन आसाय सर्गीचे मान्ना तू जावन आसाय जेजू जेन्ना तुवें दिल्ले मान्ना पुर्वज गावन जावं पुर्वज मरण पावले सासणी जिविताचे मान्ना जेजू तू जावन आसाय हर एका दिसा जिवीत दिवचे मान्ना जावं आमच्या जिवितांत तू रावताय सुम्या खाण सर्गीचे दिवण करपे जरीचे परतून एपडे म्हणे दिताय मन्ना जिविताचे पोषण रक्ता मासाचे जाताय खाण सर्गीचे दिवण करपे जरीचे जेजू जेजू तू म्हजो राय जेजू तू म्हाका जाय जेजू तू म्हाका जाय वै सुम्या वर्णूंक कशी तुजी सोबाय वै जेजू बापा जशी म्हाका पावो Hallelujah, hallelujah. We will worship you, Jesus. Praise you, Lord. Glory, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Praise you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. We worship you, Lord. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Abba, we praise you. Abba, we worship you. Hallelujah. म्हज्या मोगाचो घेवया आज आमी उतार देवाचे प्रत्येक तरान जॉना चॅप्टर 4 वर्स 10 म्हज्या मोगाचो एक गडीत हांव तुमच्या मुखार दवरता हे भयणीक आसलो एकलोच भुरगो प्रत्येक भयण ह्या भयणीचो घोव ह्यो भुरगोय बापूरबायच्या मागण्या आसो आनी हर एका वर्सा ताणें पडटा डिवायन रिट्रीट सेंटर वयचें आनी हर एका वेळा तांच्या घरा मागणें आसा एक ल्हानशें घर तांचे विलेजींत आसलें मागणें करता करता आसतना सिटींत तांणी 1 BHK फ्लॅट घेतले आनी देवाक अर्घा दिवन हर एका दिसा ती जियेताली आनी थोड्याच वर्सांनी त्याच सिटीन 3 BHK फ्लॅट ताणें घेतले संतोष देवा अर्घा दिवन रावले देवा खंय तावन खंय तुवें आमकां पावयलें विलेजींत आसली ल्हानशें घर आमचे कोलवाचें तें 1 BHK सिटीन तुवें हाडलें आमकां 1 BHK ताव डायरेक्टली 3 BHK तुवें हाड पावयलें मात्र न्ही कामां ती आमकां उदरगती पावयलाय आनी हर एका ती तुवें आमकां राखलाय आनी सांबाळलें सदांच देवा अर्घा दिवन दिते आसली पूत बरें शिकपार पावलो शिका मुगता तें आसता आसतनाच घोव म्हणालो हांवें बिजनेस घालता आनी बिजनेस घाले ताणें त्या बिजनेस टोटल लॉस आनी म्हणल्यार बरी लॉकडावनांत तो बिजनेस वयर येवंक जावना प्रत्येक तरान लॉकडावनांत टोटल लॉस जालो तो 2021 आमचे मागणे तांकां मेळ्ळे मागणे आयकून कितले मागणे करताली ती टोटल धरणी समान जाली मात्र न्ही 3 BHK फ्लॅट विकीचे पडले लास्ट रेंटाच्या घरांत रावली म्हज्या मोगाचो न्हू त्या दाळा पयलो आसतो भावार्थ तांच्या जिवितांत नाश जालो
आणि देवाक ती फुरफुरूंक लागली, देवा तुवें कितें आश्चर्य केलाय. थंयतून हाडलें वय तुवें फर्स्ट 1 BHK तुवें फ्लॅट आमकां दिलें, बरें दिलें, बरें दाखयलें आनी बरें आमकां मागण्यांत आणखी वाडयलें. आज संवसारा मध्ये समाजीत आमचें नांव पाड जालां, आमची तकली सकयल घालशें तुवें केलाय. कित्याक अशें तुवें केलाय? आज 3 BHK ना, 1 BHK ना, ह्या विलेजीन घरी ना, कांयच ना, नील नील. कित्याक देवा तुवें अशें केलाय? म्हज्या मोगाचें न्हू, 2021 जाल्यार 22 एक दीस दनपराच्या आराधन पळयत आसतना सडनली एक वर्ड्स प्रतीचें नांव घेवन हांगा स्टेजीर जावन आराधनांत अशें उत्साहान जालें की तुवें कांयच करूंक नाय, सगळें तुका देवान दिलां. कित्याक आज तूं देवाक दुरसांतय पश्चाताप कर आनी रिपेंट कर आनी देवान कितें केलां तुज्या जिवितांत अर्गादी दिल्ले देवान आज तुज्या जिवितांत गेला जाफरो परतून त्या देवाक वयर तुका कळीत आसा. त्या खातीर हर एक तुज्या जिवितांत स्टेप बाय स्टेप देवान तुका वाडयला. त्या खातीर देवाक दुरसोंक येनाका. तुज्या बिझनेस लॉस जाल्ले कितें लॉकडावना द्वारे बिझनेस कोणाक येना, तूं मात्र न्ही, करोडांनी लोक आज फसला, आज कष्ट ते आसा, सगळी आज बिझनेस डाऊन जावन रिणाक सांपडला. आज देवाक कित्याक तूं दुरसांत? म्हज्या मोगाचें न्हू, त्या दीस दनपराच्या वेळार 1 वर्ड त्या काळजाक लागलें आनी सगळें ती रिवील जालें. कित्याक हांव देवाक दुरसांत आसा? प्रत्येक 1 BHK दिल्ले देवान, 3 BHK दिल्ले देवान. आज लेवल रेंट भाड्याच्या घरांत आमी आसा जाल्यार देवाक सगळें कळीत आसा. हांव कित्याक देवाक दुरसांत आसा? म्हज्या मोगाचें न्हू, घोवानी बायलें निर्धार केलो. सुमार 1 वीक हर एक दिसा पुतान घोवान बायलें निर्धार करून रिपेंडन्स खातीर मागूंक सुरू केलें. म्हज्या मोगाचें आयकाय एक घडी उतार आमी वाचया जॉना प्रभुच्या पुस्तकांत 22:4 वळ 10 एक घडी वाचया आमी. सर्वेस्परान जाप दिली त्या येंडेल्याच्या झाडापासून तुम्ही काय वावर करूंक तुवें कांयच वावर करूंक नाय. येंडेल्याच्या झाडा पासून प्रत्येक जॉना तुवें कांयच वावर करूंक नाय. आज तुजें तोंड कित्याक काळें जालां? तूं कित्याक फुरफुरतें आसाय? कित्याक निनिवेच्या लोकांक प्रत्येक तरान कश्टाक सांपडटालो. निनिवेचे लोक कर गादीवर येता म्हण तुवें प्रसार केले वय. हांव मौन बदलितलो देव. जायते फावटी आमच्या जिवितान अशें आसा की तांकां पळय ताणें कांयच करूंक ना, खंय तर खंय पावला. तांकां पळय 2 BHK फ्लॅट मेळ्ळा. भुरगीं भायल्या गांवांत आसात, आयतार एकविसांव येतात. हांव इतले डिवायन मस्ती करते आसा, ताजो घोव पळय इतलो पियाता. म्हजो घोव भाग्यवंत, हांव भाग्यवंत, म्हजी भुरगीं भाग्यवंत, सगळे मागण्यांत आसा. कित्याक आमकां अशें जातें आसा? जायते भोंवणीचें क्वेश्चन आसा. कित्याक म्हाका मेळोंक आयलो ब्रेस्तारा जायती भाव भयणी म्हणटा कित्याक ब्रदर आमकां अशें जालां? पळय म्हजी कुटुंबादार ती आमची टिंगल करतात, ती बरोवन चितोरी देवा लांब सोडला. कितले म्हणटा म्हज्या मोगाचें न्हू, जशें तुजे देवाक हुस्को आसा तशेंच त्या भावाचेर देव हुस्को आसा. कित्याक देवाचो पूत जेजू क्रिस्त आयला जण नेकल्यांनी सर्गीचे राज जोड घेवच्या खातीर, सासणीची बी जोड घेवच्या खातीर. त्या खातीर आमी अशें चिंतचे नाका की कित्याक देवान ताची दोरी लांब सोडला, देवान ताका एकल्याक मात्र वयर उबारला. ना, तूं देवा थंय आसाय, तूं देवा थंय आसाय. देवाच्या मोगाच्या सावळेंत तूं आसाय, ताच्या पाकडेच्या सावळेंत तूं आसरो घेता आसाय. तुवें फुरफुरचें नाका. कित्याक म्हणल्यार तुजेर वर्ती कृपा आसा, मागणी आसा. कितले फुरफुरलाय तूं परतून डिवायन मस्ती करताय. कितले फुरफुरलाय परतून तूं मागणी करताय. कितले फुरफुरले परतून तूं मिसाव येताय. कित्याक तुवें जेव्हा देवाच्या मोगाक साकलाय, तुवें देवाच्या मोगाचो अनुभव तुवें केलाय. देवाच्या मोगाचो अनुभव तुवें केलाय. म्हज्या मोगाचेर प्रत्येक तरा जॉनाक देव विशवून परतून वाचया. जॉना चॅप्टर 4:10 थंय वाचया परतून. सर्वेस्परान जाप दिली त्या येंडेल्याच्या झाडा पासून तुवें कांय वावर कांयच वावर करूंक नाय. प्रत्येक तरान 1 BHK तुवें कांय वावर करूंक नाय, 3 BHK तुवें कांय वावर करूंक नाय. आतां घाला फुरफुरताय तूं, आतां घाला तोंड काळें जालां, आतां कितें खर गाताय. म्हज्या मोगाचेर ह्या भयणीन प्रत्येक तर घोवान बायलेन भुरग्यान कंप्लीटली सोम्या सरेंडर केल्या. सोम्या आमकां रेंटाचें घर म्हणी आसा न्ही, म्हाका प्रत्येक पोरच्या दिसा
आमच्या टीम असो एक तरणाटो प्रत्येक हांव तेडे उलोवन आसता आसतना आनी प्रत्येक तरान हांव ती उलोवन आसता आसतना तुमी रेंटाच्या घरांत आसा तुमी प्रत्येक तरान फर्स्ट चालींत म्हणल्यार फर्स्ट फ्लोर चालींत वयर पात्रे थंय रावून आसात कितले दग जाता न्ही तुमकां कश्टाचे जिवीत न्ही तुमचे अशें उलयत आसतना हो तरणाटो म्हणालो येस ब्रदर आमचे 10x12 घर तांचो गॅस जळयता तातूं सगळें आसा बट ब्रदर आमकां रेंटाचें घर म्हणी आसा थोड्या जाणां तेय ना फुटबॉलर आसात न्ही रियली ते उतार म्हज्या काळजाक लागले रियली म्हज्या मोगाचें न्हू आज एक चिन्ह पळया कित्याक म्हळ्यार हो भुरगो मागण्यांत आसा सडनली ते तोंडांत आयले की आमकां एटलिस्ट रेंटाचें घर आसा थोड्या जाणां तेय ना न्ही रियली म्हज्या मोगाचें न्हू प्रत्येक तऱ्या कुटुंबांनी देवा अर्घा दिले सोम्या आमकां रेंटाचें घर तुवें दिलाय जे कितें जालां तें गेलां जालें आमी खंयची मेहनत करूं ना फर्स्ट 1 BH खातीर 3 BH खातीर आमी खंयची मेहनत करूं ना सगळें तुवें दिलाय आनी तुवें वेलाय त्या खातीर आमी अर्घा दिता 1.5 म्हयन्या भितर तिजो पूत पारगांवान गेलो म्हज्या मोगाचें न्हू ज्या कामांत हांव काडलें त्याच कामांतय परतून गोवाक पाटी घेतले म्हज्या मोगाचें मात्र ह्या भयणीकी बरें काम मेळ्ळें म्हज्या मोगाचें न्हू 3 BHK तांचे गेले आतां म्हज्या मोगाचें न्हू 2 BHKचें घर आसा आनी 3 BHKचें अनेक घर आसा त्या खातीर देवाक दिवंक वेळ लागना केदी चिंतचे नाका आमी आसल्यान देवाक अर्घा दिया गेल्ले देवान दिल्ले देवान वेला जेव म्हणटा बारीक कश्ट मारता आमकां तशें सांगू कित्याक अशें जाल्यार सोदना करता कोणें माटकन काण वेले गी जायते विचारता कित्याक ब्रदर अशें जालें एकच फावटी घर गेले भुरग्याचें काम गेलें गांवाचें काम गेलें कित्याक 1 म्हयने भितर 3 प्रॉब्लम्स आयले जायते फावटी आमची सवालां अशी आसा परतून वाचची आमी प्रत्येक जॉना चॅप्टर 4:10 वाचची आमी सर्वेस्परान जाप दिली सर्वेस्परान जाप दिली त्या येंडेलाच्या एंडेलाच्या झाडापासून झाडापासून तुम्ही काय वावर तुवें करूंक कांय नाय वावर करूंक नाय आणि तुम्ही ते आनी वाडोवंक तुवें नाय वाडोवंक नाय एक राती एक भितर राती भितर ते वयर ते सरले वयर सरले आणि एक राती आनी एकच भितर राती भितर तासो नाश ताचो जालो नाश जालो तरी ताचे पासून तरी ताचे पासून तुका दुख तुका भोगता. दूख भोगता मुखार पूण ह्या शहरान पूण ह्या शहरांत उजव्या आणि डाव्या उजव्या हातामध्ये आणि दाव्या हातामध्ये अंतर्नण असलेलो अंतर्नेणा असलो 120,000 120,000 प्रास चड लोक चड लोक आणि त्या भायर आणि त्या भायर अगणित गोरवां अगणित आसात. गोरवां आसात आसात त्या व्हडल्या निनिवे त्या व्हडल्या निनिवे शहरापासून म्हाका दूख भोगची ना म्हाका दूख भोगची नागी म्हाका दूख भोगची नागी जॉना म्हाका दूख भोगची नागी त्या खातीर म्हज्या पुता जेजू क्रिस्तान ह्या संवसारांत धाडलो मोगाचें न्हू देव विश्वासी आज आमच्या पुता अशें खंयचें चिंता जाल्यार डिलीट करया आमी डिलीट करया ताणें तें नांव पाड केलें तूं सुसेगाद आसा डिलीट कर त्या भावाचो हुस्को देवाक आसा आज तुज्या बायलेन तुका जायतें सतयलां तुज्या घोवाक तुका जायतें सतयलां डिलीट कर कित्याक तुज्या घोवाचो हुस्को देवाक आसा तेणें परताचें म्हणून ताचे शिरा आमकां देवाक दुरसून कांयच फायदो ना कित्याक देव वेट करनासा तूं वेट करनासा मेल्विन त्या दाळा पाटी येते तूं प्रत्येक जॉना त्या दाळा पाटी येते तूं हर एक खातीर देव वेट करनासा आज म्हज्या मोगाचें न्हू आज आमच्या मदीं असली चिन्ह आसा वयजरा सगळें डिलीट करा कित्याक ताच्या खातीर एक दीस आसा तें परतून सोम्याच्या मोगाला येवचो न्हय की ताचे कर्का देवन येवचो दीस न्हय ताचेर शिक्षा देवचो दीस न्हय देवाच्या मोगाचो अनुभव करचो दीस रिपेंडन्स करचो दीस पश्चाताप कर जेजूच्या मोगात ताजे काळीस लासचो दीस लागीं पावूं दी म्हणून आमी मागया न्हय की आमी अशें सांगचें नाका इतलें म्हाका केलां देवा त्या दाळा ताचो दीस येता म्हज्या मोगाचें न्हू आमी मागया हरी चड आनी चड आमी पवित्र आत्म्यान भरच्या खातीर आमेन सगळे आमचे थोडे दांपये कडेन मोगाळा बापा प्रत्येक तरान तुका आज आमी अर्घा दिता आसतना हो सकाळचो वेळ आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी तूं भरून आसाय सोम्या म्हज्या जिवितांत नकारात्मक चिन्ह जायते फावटी भितर इगोवन आसात जाल्यार तूं बळवून
आणि विस्वासी आणि काकोदा देव जावन आसा Jesus. तूं तुज्या भुरग्यांचो मोग करनास तुज्या भुरग्यांचो मोग करनास कितेंय तुवें दिलाय तातूंत आमी दादुशी जावं पवित्रात्मे उदेशी म्हाका कळीत कर राखून उर सांबाळ तशेंच आज मागता हांव सुम्या सगळ्या दनपराच्या आराधना सुटके खातीर तरणाट्या खातीर भुरग्यां खातीर मागता आसतना बंदगणितान बंदडता तुका सुटका आनी सोडवून लाभ तुजी काकूत आनी कृपा तांचेर वताय सुम्या मात्र न्ही आज आमी मागता हांव सुम्या सर्गीची सकत तुझ्या भुरग्यांचेर वताय सुम्या कोण आयसीयूत आसा कोण व्हेंटिलेटर आसा कोण मरणाचे तणेर आसा लास्ट स्टेजीर आसा तांचे तुजे दयाळ दिश्ट वताय सर्गीच्या पदवेन तूं तांकां भर म्हणून तुजेले परतून मागता आमेन म्हज्या मोगाचे न्हू आज दनपार 2:45 to 4 o'clock विशेष सुटकेचे मागणे ल्हानसो उपास करा नाजाल्यार एटलिस्ट एक डिवायन मसी करा डिवायन मसी करूंक जाय आमची भुरगीं पवित्र आत्म्यान भराची सगळ्या संकटांतल्यान तांकां सुटका मेळाची प्रत्येक आमी विशेष मागतले हांव तशेंच हांगा 4 टेस्टिमनी तुमी आयकतल्यात ह्याच ब्रेस्तर म्हणल्यार फाल्यां 2:45 to 4 o'clock विशेष आराधना जाल्ला अशें विनोडे सक्रामेंत भायर दवरतले हांव सांजे 7 to 9:15 सगळ्या कपल्स खातीर जोड्यां खातीर कुटुंबादारां खातीर तरणाट्या भुरग्यां खातीर एनॉयटिंग एडोरेशन आनी तेलाची मागणी करून ह्या जाग मागतलो देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसोनी कृपयानी बरो दी आमीन प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपल्या धुवेची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा तिच्या धुवेची भलायकी बरी नातली आनी त्या वेळार ताचो रिपोर्ट बरो येवच्या खातीर ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर कीर्तन 50:4 वाक्य 4 कीर्तन 130 तशेंच कीर्तन 120:1 हें कळनासतना ती उसार नासली मात्र न्ही दनपाराच्या आराधना वेळार ती प्रत्येक तरान दिंबेर पडून आपल्या धुवेच्या बऱ्या भलायके खातीर मागोन आसली आनी तिच्या धुवेचें CT स्कॅन तशेंच MRI रिपोर्ट क्लियर आयिल्ल्याक आनी ताचें लिवर टेस्ट नॉर्मल आयिल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता तशेंच तिच्या कुटुंबांतल्या पौलीन मुळ्याची 3 वर्सां तावन शुगर कंट्रोलाक येनातलें आनी आज्या पितरान म्हणले बरी देवाच्या उतरान तिचें शुगर्स लेवल आतां कंट्रोलाक आयिल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी सर बेसमा खातीर ती परत एक फावटी देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता प्रेज द लॉर्ड प्रेसिल्ला विन्सेंट म्हणली भयण मुंबयतावन आपल्या पुताची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा तिचो पूत CA फायनल एग्जामाक शिकोवन आसलो आनी केदाळाय ताचें ऑडिट पेपर ताका इल्लें कश्ट मारून आसलें आनी त्या वेळार तिका कळोवन आयलें डिवायन मर्सी कॅरिस्मॅटीक पंगडा विशीं आनी तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर फिलिपिकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 4 वाक्य 13 जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 वाक्य 5 कोलोसेकरांक बरयल्लें पत्र अध्याय 3 वाक्य 20 आनी 3 तशेंच जाणवाय अध्याय 7 वाक्य 7 हें देवाचें उतर ती कळनासतना उसार नासली मात्र न्ही सकाळीं दनपारां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली प्रत्येक तरान आराधनाच्या वेळार ती आपल्या पुताच्या एग्जामा खातीर मागोन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बरे मार्क्स फावो केल्ल्याक आनी ताचे एग्जाम क्लियर करूंक आधार दिल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन अर्गां दिता आनी ती सांगूंक कशी पावता तिचो पूत आतां क्वॉलिफायड चार्टर्ड अकावंटंट म्हणून आनी इतले व्हड आजाप ताच्या जिवितांत देवान केल्ल्याक ती देवाक काळजांतावन परत एक फावटी अर्गां दिता आसतना ती सांगूंक कशी व्हरता देवाच्या उतरांत बोळ आनी सकत आसा म्हणून अर्गां तुका जेजू होगलाप तुका जेजू वंदन तुका जेजू स्तुती तुका जेजू प्रेज द लॉर्ड रमालीन फेर्नांडीस म्हणली भयण आपल्या पुताची रेक्सॉन फेर्नांडिसाची साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा तिच्या पुताक कामांत मस्त आडखळी येवन आसल्यो आनी ताका बरें काम नातलें त्या वेळार तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतर इसाइया 40:5 कीर्तन 120:1 तशेंच कीर्तन 130 हें देवाचें उतर ती कुटुंबाच्या मागण्यांत कुटुंबाच्या सर सान्या सवे उसारण आसली
मात्र न्ही आराधनाच्या वेळार ती प्रत्येक तरान आपल्या पुताच्या बऱ्या फुडारा खातीर मागोवन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बऱ्यांतले बरें काम फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. तशेंच तिच्या दुसऱ्या पुताक रमालिन फर्नांडिसाक एग्जामांत बरे मार्क्स मेळच्या खातीर तिणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार जणवाय अध्याय 7 वाक्य 7 हें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली आनी देवान तिच्या पुताक बरें रिजल्ट फावो केल्ल्याक ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू. प्रेज लॉर्ड. पिएदाद पिंटो म्हणली भयण आपल्या घोवाची फ्रांसिस्को पिंटोची घोव वतावन साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिच्या घोवाक कॅन्सर म्हणून कळोन आयलें आनी त्या वेळार ताणें डिवायन मर्सी टिमाक पिटिशन घालें आनी थंयसर दिल्लें देवाचें उतार किर्तन 107 वाक्य 20, जेरमाया अध्याय 30 वाक्य 17, किर्तन 9:1 वाक्य 1-4, निर्गमन अध्याय 15 वाक्य 20 आनी 6 हें देवाचें उतार ती कळनासतना मागोवन आसली. मात्र न्ही सकाळीं 2 परां आनी सांजेच्या मागण्यांत ती भाग घेतली. प्रत्येक थरान आराधनाच्या वेळार ती दिंबेर पडून दुखां गळोवन आपल्या घोवाच्या बऱ्या भलायके खातीर आनी कॅन्सर पिडेतावन सुटका मेळच्या खातीर ती मागोवन आसली आनी देवान ताच्या जिवितांत अजाप केल्ल्या खातीर ती देवाक अर्गां दिता. तशेंच त्या कॅन्सर पिडेतावन ताका गूण केल्ल्या खातीर ती देवाक काळसंतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, होगलाप तुका जेजू, स्तुती तुका जेजू, वंदन तुका जेजू.